गाडी पंक्चर जाली म्हणून बसीन वचपाचो पडलो म्हाका. हांव बिचोले रावता, बिचोले बस स्टँडार रावलो. कदंबा बस येयली, कदंबा बसीन हांव चडलो. ल्हान आसतना एक उमेद असली, ड्रायव्हरचे फाटले सीट आसा पळय, जाळी कशी असता पळय, थंय बसपाची एक ल्हान आसतना उमेद आसली. म्हणून हांव त्या सीटार बसलो. गाडी कशी चलयता पळोवपाक ल्हानपणाच्यो गजाली ताज्यो करुया अशें म्हणून हांव बसलो. जाल्यार बर्थडे पावोन एकटो बरो जाला टायट सोरेकार ते बसीन चडलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, ए उठ डेली पॅसेंजर. आतां हे सोरेकार तोंडाक कोण लागतलो. हांव उठलो, फाटल्या सीटार बसलो. तो बसलो सोरेकार. म्हापशा पावासर तो सोरेकार तेका पळयता, गाडी कशी चलयता तेका पळयता, म्हाका पळयता, लोकांक पळयता तो सोरेकार. म्हापशा पावोन ड्रायव्हर देंवलो च्या पिवपाक गेलो जाल्यार हो सोरेकार म्हाका म्हणटा, हे शिडाडे हांव रोखडो येयलो. देंवलो, ड्रायव्हराच्या सीटार चडलो तो सोरेकार. कितें तरी थंय केलें, परतो येवन बसलो आनी म्हाका म्हणटा, आतां पळय हां गाडी कशी चलता ती. तो सोरेकार म्हाका म्हणटा. ड्रायव्हर येयलो आनी आपल्या सीटार बसलो जाल्यार गियर घालपाचो दाणो आसता पळय कोणी तरी काडला आनी वयर थेयला. ड्रायव्हराचे चाळावले सामके. हे कारस्थान कोणी केला ते म्हाका सांग पयलीं. आदींच पणजे पावपाक टायम जाला आनी हो गियराचो रोड रे कोणी काडून वयर थेयला. हांव ड्रायव्हराचो बोवाळ सामको. जाल्यार हो सोरेकार म्हणटा, कोणी काडला काय विचारता. बिचोलसून मरे तुका पयलो म्हापशा पावासर तो दाण तुवें हालयलो तुज्या कडेन येयलो, हांवें काडलो आनी असो तेयलो म्हणटा. ताळ्यो जावन गजाल आवडली जाल्यार सायड बाय सायड क्रिकेट सेरेमनीची अरेंजमेंट करूं येता.